नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रशासकीय सुदारणा आनी भौशीक कागाळी विभाग DARPGन फेब्रुवारी म्हयन्यांतल्या केंद्रीय मंत्रालयां आनी खात्याच्या कामगिरीचो केंद्रीकृत भौशीक कागाळी निवारण आनी निरीक्षण प्रणाली CPGRAMS विशींचो 34वो म्हयन्याळो अहवाल जाहीर केला. अंदू फेब्रुवारींत केंद्रीय मंत्रालयांनी आनी खात्यांनी सुमार 1,12,000 कागाळी सुटावी केल्यो. सरासरी कागाळी निवारणाचो वेळ 15 दीस आशिल्लो. अन्न आनी भौशीक वितरण, दूरसंचार आनी टपाल खातें क्रमवारींत गट अ वर्गांत पयल्या क्रमांकाचेर आसात, जाल्यार संसदीय वेवहार मंत्रालय, आयुष आनी भूंयसंसाधन मंत्रालय गट ब विभागांत पयल्या क्रमांकाचेर आसा, अशें अहवालांत म्हळां. फाटल्या म्हयन्यांत सुमार 48,000 नव्या वापरप्यांनी नोंदणी केल्ली, तातूंत सगळ्यांत चड नोंदणी उत्तर प्रदेशांतल्यान जाल्या. अहवालांत भौशीक कागाळींचे प्रकार आनी वर्ग आनी तांच्या निराकरणाच्या स्वरुपाचें सविस्तर विश्लेशण केलां. तशेंच खात्यान फेब्रुवारी म्हयन्याचो राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशा खातीर CPGRAMSचो 31वो अहवाल जाहीर केला. तशेंच फाटल्या म्हयन्यांत राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी 52,000 परस चड केशी आयल्या आनी 50,000 परस चड कागाळी सुटावे केल्यात, अशें खात्यान सांगलां. केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण राज्यमंत्री अनुप्रिया सिंग पटेल हांणी आयज नवी दिल्लींत भारत पॅसिफीक प्रदेशा खातीर महामारी तयारी विशींच्या क्वॉड कार्यशाळेचें उक्तावण केलें. भारताचे अध्यक्षते खाला परराष्ट्र मंत्रालय आनी भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालय संयुक्तपणान 3 दिसांची कार्यशाळा घडोवन हाडटा. जागतीक भलायकी आपतकालीन चौकटी घटमूट करप, भलायकी धोक्याआडची तयारी आनी लवचीकता वाडोवप आनी विकसीत जावपी महामारींक समन्वीत प्रतिसाद दिवपाचो हेतू ह्या कार्यशाळेचो आसा. तशेंच मानव, जनावर आनी पर्यावरणीय भलायकेचेर बहुक्षेत्रीय दृश्टिकोनांतल्यान एक भलायकी पद्दत चालीक लावपाचेरूय कार्यशाळेंत लक्ष केंद्रीत केलां. ह्या कार्यशाळेंत कंबोडिया, फिजी, इंडोनेशिया, केन्या, किरिबाती, मॅडगास्कर, मालदीव, मोझांबीक, पलाऊ, फिलिपिन्स, श्रीलंका, तांझेनिया, थायलंड, टोंगा, तुवालू आनी संवसारीक भलायकी संघटने सयत 15 देशांतले 25 वयर प्रतिनिधी वांटो घेता. उदयाक येवपी आनी परत उदेवपी भलायकी धोक्यांत हालींच्या काळांत वाड जाल्ल्यान जागतीक भलायकी सुरक्षा राखपा खातीर तयारी, वाडीव देखरेख आनी सुसंघटीत आंतरराष्ट्रीय प्रतिसाद यंत्रणाची खर गरज उक्तायता, अशें पटेल हांणी सांगलें. जागतीक महामारीची तयारी आनी प्रतिसाद दिवपाचे यत्न घटमूट करपाची भारताची वचनबद्धताय उक्तायतना भारतान महामारी निधी स्थापन करपा खातीर $1 कोटी योगदान दिला, जो खास करून महामारी आड झुजपा खातीर तयार केल्लो आसा. भारतान आपल्या शाश्वत कामकाजाक आदार दिवपा खातीर अतिरिक्त $12 दशलक्ष दिवपाचें उतर दिलां, अशें तांणी फुडें सांगलें. भारत सरकाराचे मुखेल वैज्ञानीक सल्लागार प्राध्यापक अजय कुमार सूद हांणी आपल्या भाशणांत देशांत भलायकी सेवा एकत्रीत करपा खातीर जावपी यत्नांचेर उजवाड घालो. राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजित डोवाल हांणी काल नवी दिल्लींत अमेरिकेची राष्ट्रीय गुप्तचर संचालक तुलसी गॅबार्ड हांचे कडेन बसका घेतली. सुत्रांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण भारत अमेरिका संबंदांच्या जायत्या तासांचेर दोगांय फुडाऱ्यांनी सविस्तर चर्चा केली. तुलसी गॅबार्ड आपल्या बहुराष्ट्रीय भोंवडेचो एक भाग म्हूण भारत दौऱ्यार आसात. गॅबार्ड आपली आशियाई भोंवडी फाल्यां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आमंत्रीत केल्ल्या रायसिना संवादांत भाशणांत सोंपयतलीं. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लींत 10व्या रायसिना संवाद 2025 उक्तावण करतले. न्यूझीलंडाचे प्रधानमंत्री क्रिस्टोफर लक्सन मुखेल सोयरे म्हूण उक्तावण अधिवेशनांत हाजीर रावन मुखेल भाशण दितले. 3 दिसांचो रायसिना संवाद आयज सावन 19 मार्च मेरेन चलतलो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी नवी दिल्लींत अमेरिकेची राष्ट्रीय गुप्तचर संचालक तुलसी गॅबार्ड हांचे कडेन बसका घेतली. हे बसकेंत दोनूय फुडाऱ्यांनी रणनीती सुरक्षा हो दोनूय देशां मदल्या व्यापक जागतीक रणनीती सहकार्याचो म्हत्वाचो खांबो आसा हाचेर भर दिलो. सिंग आनी गॅबार्ड हांणी लश्करी सराव, रणनीती सहकार आनी म्हायती आदान-प्रदान सहकार्य, खास करून दर्या क्षेत्रांत भारत आनी अमेरिके मदीं जाल्ली म्हत्वाची प्रगती हांचो नियाळ घेतलो. संरक्षण मंत्रालयान आपल्या निवेदनांत सांगलां की दोनूय फुडाऱ्यांनी अत्याधुनीक संरक्षण नवनिर्माण आनी विशिश्ट तंत्रगिन्यानांत सहकार्य करपाचे मार्ग सोदून काडले, जातूंत परस्पर रणनीती हितसंबंद मुखार व्हरपा खातीर तांची वचनबद्धताय दिसून येता. तशेंच दोनूय फुडाऱ्यांनी परस्पर संचालन क्षमता वाडोवप आनी संरक्षण उद्देगीक पुरवण साखळीचें चड एकीकरण करपाक प्रोत्साहन दिवप अशा मुखेल विशयांचेर चर्चा केल्या, अशें मंत्रालयान फुडें सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.